सगळ्यात पयलीं आमचे गोयचे रेनबो वॉरियर बाय डायना तावारीस आमकां 27 फेब्रुवारीक सोडून गेले. तांकां हांव म्हजी आर्गां दिता. आतां लोहिया मैदान हो एक असो जागो, ऐतिहासीक हिस्टोरीक जागो, ज्या जाग्याचेर दोतोर राम मनोहर लोहियान गोंयांत क्रांतीची ज्योत पेटयली. आनी ताज्या खातीर आमकां गोंयांत जी पोर्चुगेजाची सालादारशाही आशिल्ली तातूंतल्यान मुक्ती मेळ्ळी. आज आमचे मिराबाग सावड्डेचे लोक आमच्या ह्या लोहिया मैदानाचेर आयले आपलो गांव वाचोवपा खातीर. आनी ह्या BJP सरकाराची जी सालादारशाही चल्ल्या ताज्या विरुद्ध आंदोलन करपा खातीर. आनी म्हाका खात्री आसा ही जीत तांचीच जातली. आतां आज मिराबागचे लोक मडगांव आयल्या. मडगांव तांकां मिराबाग थंय बंदारा आयिल्लो नाका, तांकां ताजो विरोध आसा. मडगांव हें दाम बाबाचें स्थळ, दाम बाबाचो शिगमोय सद्या चालू आसा. हांव दाम बाबा कडेन मागतां आनी म्हाका 100% गॅरंटी आसा की दाम बाबाच्या आशिर्वादान तांचो ही जी लढाई आसा तातूंत भितर तांची जीत 100% जातली आनी आमचो सदांच तेंको तांचे बरोबर आसतलो. आतां मडगांवच्या आवाजाचो तेंको सदांच तांचे बरोबर आसा, फुडें आसतलो. आमी लास्ट टायम जेन्ना मशाल रॅली जाल्ली तेन्नाय आमी थंय आशिल्ले, आजूय आसा आनी फुडेंय आसतले. आनी आमचे जितले स्वाभिमानी गोंयकार आसा तांचो गांव वाचोवपा खातीर, तांचें ट्रेडिशन, तांचें कल्चर आनी तांची आयडेंटिटी वाचोवपा खातीर आमचो तेंको तांचे बरोबर सदांच आसतलो. थँक्यू.